ఉదయంతిచ్చే రోమ్ మళ్ళీ మొంగళూరాంత్ హేర సముదాయ సంగత కథోలిక క్రీస్తవాంక్ తంచిస్ అస్మితాయ ఆసా కొంకణి భాష సంస్కృతి అని భావార్థచే సాలి ద్వారి క్రీస్తవాని మంగళూరు షహరచ బాంధవళిక అమ్కెన్స్ రూప దిల హంగచా క్రిస్తీ సముదాయసో భావార్థ జివాళ అని క్రియాళాశ్చాక్ కాయ 200 వర్సా ఆది హే మాతియేక్ యోన్ గెల్యా కర్మెలిత బిస్పాంచి దెణ్గీ ఆసామణియత్ 17व्या शतमानांत कॅनरा चलोकाची पातयेणी रिवाजी फेस्तां प्रकृतीची सोबाय सगोळी आनी लोकाच्या जिविताक संबंद जाल्ल्या इतर संगतीचो सुंदर विवर दिताना कार्मेलीत फ्राद सां कात्रिणाचो विशेंत मेरी हाणें बरयल्ल्या पुस्तकांत सांगता त्या काळार हांगाचे क्रिस्तांव व्हड वांट्यान बावर्ताचे गजालींनी आनी आत्मीक गरजांनी अलक्षीत जाल्ले कारण तबळ स्थळी कुवळीक मुखेलपण नातले तबळ जाले येणे मंगळूराक खर्मेलीत विस्पांचे टिप्पू सुलतानाच्या मरणा उपरांत मंगळूरांत क्रिस्तांवान बोडवन जावन येता आसतना इगजमात्याच्या नांवान क्रिस्तांवाचे आडाळतें सोलोवंक प्रयत्न करच्या प्रोपगांदा आनी पाद्रोवादो मोदें तवळ तवळ झगडें उपजतालें तरी मंगळूरांत ठाणेकर नरवंसो एक अपोस्तोलीक विकार दिवचे म्हण कथोलिकांनी प्रोपगांदा लागीं विनंती करचें धैर्य घेतलें तांचे मनोवेक गमन लाभलें आनी मानदीक बर्नाडीन आनी 1845 इश्वेंत प्रो विकार अपोस्तोलीक जावन आडाळतें घेतलें अशे उपरांत मंगळूरचो दुसरो कार्मेलीत बिस्म मानादीक मिंगेल आंतोन ताणें तिसरेचें आडाळतें 17 वर्सां चलयलें 1870 इश्वेंत कार्मेलीत मानादीक मारी एफ्रेम मंगळूरचो अपोस्तोलीक विकार जालो आपणो समय ताणें कार्मेलीत भितरल्या मात्रेंकय हाडलें 1878 पर्यंत मंगळूरांत दोग कार्मेलीत मात्र उरले तांचे पैकी बेल्जियमाचो फ्राद वितोर आनी कथेद्रलाच्यो साव्यो आनी दियेसेचें आडाळतें जजवितांक उपसून दिलें असो कॅनरांत कार्मेलीतांचो पयलो अध्याय सोंपलो पूण सुमार 70 वर्सां भितर कार्मेलीत परत मंगळूराक नवे उमेदीन पाय तेंकतात हे पोटी आडाळतें घेवंक न्हय गोव्यांत उबारून मागण्या ध्यानाची जिणी जियोंक 1947 इसवेंत बेल्जियमाच्या फ्लँडर्स प्रांत्याच्या वडिलान मंगळूरांत गोव्यांत स्थापूंक आशा वसारली आसता ताच्या मागण्याक पूरक परवणगी पापसेबतावन जून 6 तारखेर 1947 इसवेंत वर्दीच्या महावडिलाक मेळ्ळी 1947 इसवेंत बेल्जियमच्या कार्मेलीत मिशनरी मंगळूरांत एक घर स्थापन करचे खातीर मंगळूराक येवन पावले पयलें बाप हाय सिंत गोंयांत हांगा येयलो आनी ताचो काशे भाऊ बापू मार्सेल कुयलावन हांगा येवन पावलो हांगा आयलेल्या वेळार तांकां वस्ती करून जागो नातुरलो भितरल्या माद्रीनी तांकां स्वागत दिलो येसी सिस्टरांक चापली नातलो नातले देखून ते येसी सिस्टरांच्या गोंयांत येवन तांणी वस्ती केली ह्या संदर्भार गोंयांत बांदच्या खातीर मंगळूरांत एक जागो ते सोदून आसले आनी देवाच्या आशिर्वादान म्हणयेत तांकां तांच्या कामाक एक फळ जावन एक बोर गुडो वस्तूचो गुडो तांकां मेळ्ळो पूण त्या गोव्यांतांत रावून काम करून तांकां पयस जालें तेन्ना बस जावन दी मोटरसायकल जावन दी नातलें सायकल समेत नातलें थंयतावन ते आंजलो मेरी अँड डिसोजा हिच्या घरा रावून थंयतावन सदांच ह्या स्थळार येवन हे बांदपाचें काम तांणी सुरू केलें त्या संदर्भार बाप कॉन्स्टंटायनी येवन पावलो अशें बाप मार्सेल हायसिंत कॉन्स्टंटायन बॉनिफेस ब्रदर निकलस
ब्रदर लुईस हंगा थंय येवन पावले आनी ह्या गोंयांत असो वावर तांणी केलो. 1950 आनी 3 वर्सां येशुवेंत ह्या गोंयांत असो मदलो वांटो बांदून जालो. तेन्ना अदीक मनादीक बाप विक्टर फेर्नांडीसान हें गोंयांत बेंजार केलें आनी उद्घाटन केलें. ताचे उपरांत कर्मिलीत हांगा वस्ती करताले. त्या संदर्भार ह्या गोंयांत असो पयलो वडील जावन आसलो हायसिंथाचो बाव मार्सेल. उपरांत बाप मार्सेल श्रीलंकाक नवे फावंडेशनाक गेलो आनी 1950 आनी 3 इसवेंत कॉन्स्टंटायन ह्या गोंयांत असो वडील जालो. गोंयां थवळ पोर्चुगेजांचे हातीं आसलें. देखून गोंया आनी भारता मदें राजकीय रगळें आसल्यान फ्राद कॉन्स्टंटिनाच्या हुद्द्याची अवधी सोमच्या आदीं कर्नाटका कर्मेलितांक केरळच्या मंजुमेल कर्मेलितां सोमें मेळोवचें पडलें. तशें मंगळूरच्या उमेदवारींक तांच्या कर्मेलित तरबेदेक आनी याजकी शिकपाक केरळाक धाडूंक सुरू केलें. ही परिस्थिती 1981 म्हणसर तशीच उरली. 1978 इसवेंत फ्राद ग्रेगर इसोज मंजुमेल कार्मेल प्रांत्याच्या आडाळत्या मंडळेचो सांधो जालो. आतां स्वंत पांयांचेर उबें रावच्याक वेळ आयला म्हणलें समजोन स्वतंत्र कार्मेलीत प्रांत रचच्याक तो मुखार सरलो. 1979 इसवेंत प्रांतीय प्रतिनिधी मंडळी रचली. ह्या अवदे भितर वट्टूक 48 कार्मेलीत फ्राद आमच्या प्रांत्यांत आसले. हे सडावत कार्मेलीत गुड्याच्या आपोवण्या घरांत तरबती जोडिल्ले जावन आसात. निमाणे 1981 इसवेंत कार्मेलीत महावडिलान कर्नाटक गोंय महाराष्ट्र आनी गुजरात वट्टू घालून एक स्वतंत्र कार्मेलीत प्रांत रचलें. कार्मेल गुड्या वयले सांजुचेचे गोव्यांत अख्ख्या प्रांताचो मुखेल घर म्हणून नेमले. कार्मेल गुड्यार रावन चिप्प सेमिनारींत शिकप जोडच्या भावांचो निवासी वस्त जालो. 1950 आनी 5 इसवेंत कार्मेल गुड्यार मंगळुरी शहरा भायल्या ग्रामीण प्रदेशांच्या भुरग्यांक शहरांतल्या बऱ्या संस्थांनी शिकप मेळचे दिशेन आनी तांच्या मुखल्या वाडवळीक पूरक जावन एक बोर्डिंग हावज कार्मेलितांनी सुरू केलें. जायते भुरगे हांगासर भरती जावन तांचें प्रौढ शिकप शिकूंक लागले. जायते बऱ्या फुडाराचे विसवणेक मुखार गेले तर आनी थोडे दियेसेजीक वा धर्मीक मेळाक भरती जाले. क्रमेण याजक वा फ्राद जावंक आशिल्ल्या तरणाट्यांक रावचें घर हें जालें. भारताच्या उत्तरांत आसच्या दियेसेजीक भरती जाल्ल्या तरणाट्यांक हांगासर रावन शिकोवंक अवकाश मेळ्ळो. 10 वर्सां भितर उमेदवारींचो संको सोडलो देखून हें बंदप विस्तार आयलें. वाराणसी कलकत्ता जमशेदपूर आनी मिरत आनी शिलाँग दियेसेजीक शिकच्या उमेदवारींक हें एक मिनी सेमिनरी जावन बदल्लें. थोडो तेंप हें मिसांव सरलें. उपरांत 1990 इसवेंत वेळा कडसो गोरजो सुदासून कस भोगताना हें मिसांव संपलें. आज कर्नाटका कर्मेलीत प्रांत्यांत तशेंच विविध मिसांव दियेसेजींनी ह्या घरांत जावन शिकिल्ले जायते याजक आसात. कर्मेलितांची मागण्या ध्यानाची जिणी मोटवशांनी जियेल्ली ती कुटुंबांनी जियोवंकी फावत आसली. कार्मेलीत स्पिरीत वांटून घेवन जियोवंक आशा आसलेल्यांचो एक पंगड कार्मेल गुड्यार सुरवेतावणांचो बांदून हाडिल्लो. तांकां आमी सेक्युलर कार्मेलीत म्हणटा. सांजुजेच्या कोवेंतांतल्या सेक्युलर कार्मेलितांक आविलाच्या सांतेरेजोचो पंगड म्हणून उलयला. सेक्युलर कार्मेलीत भोंवडांक सुरवेर मानादीक फ्राद मारी जोसफ इरेनियस बर्नाड इजिडियस ग्रेगरी अंतोन पॅट्रिक रिचर्ड कॅस्टेलिनो
अत्मीक सलाह दिताले। थवळ आशिल्ल्या सेक्युलर कार्मेलितांचो उडास काडचो तर ए आर डिसोजा जोडे, डॉक्टर ग्रेशन सल्डाना, मनादीप ऑफ सिल्वेस्टर मेनेजस, श्री सिप्रियन रॉड्रिगस, श्री लियो डिसोजा, पॅट्रिक कार्लो, श्री लिगरी कास्टेलिनो, मार्सेल कास्टेलिनो, फ्लोरिन टीचर, सायमन रस्किनो, लियो अमेन, मार्जिलच्या एस एस सिस्टरां सांगाता सा आग्नेस आनी सा आन्स सिस्टरां सांगाता वावर करची, तशेंच कंकणाडीच्या कार्मेलीत भितरल्या माद्रींतय वावर करची लायक भयणी आनी हेर आसली। मनादेक फ्राद रिचर्ड कास्तेलिनो उपरांत कोणी अत्मीक डिरेक्टर नातलो। मागीर परत 1990 इश्वेंत रोमांत चराल जमत जमलले वेळी घेतिल्ल्या निर्धारा प्रकार ह्या सेक्युलर कार्मेलितांचो पुनर्स्थापन जालो आनी तांकां डिस्कॉल्स्ट कार्मेलायट सेक्युलर ओ सी डी एस म्हूण आपयलें आनी तांकां तांचोच रेग्रांचो बूक लाभलो। तशेंच रोमांत तांचोच एक डॅफिनेटर वडील तांकां फावो जालो। सांजुजेच्या कोमेंतांत मनादीक फ्राद डॉमिनिकान 1992 इश्वेंत परत वो मेळ जिवाळ केलो। प्रस्तुत मनादीक फ्राद रुडॉल्फ राज पिंटो अत्मीक निर्देशन दिवन आसा। कार्मेलगुड्या वयल्या कोमेंतान क्रिस्तांव परजेक वळख करून दिल्लें दैवीक दाय जावन आसा प्रागाच्या बाळो जेजूचें भक्तीपण। हांगासर ल्हानशा कोपेलांत सुरू जाल्लें हें भक्तीपण आज देश विदेशांनी खंयसर मंगलोरी लोक विस्तारला थंय बाळो जेजू विशेष स्थान जोडूंक पावला। हें भक्तीपण विस्तारूंक ह्या कोवेंताच्या कार्मेलितांक एक हातेर जावन बाळोक जेजून वापरलें म्हण येत। हें देवस्थान सुरू जालें 1950 5 इसवेंत तवळ बाप कॉन्स्टंटायन हर्मन जोसेफ बापो बोनिफास आनी इटली थावन एक सबीत बाळका जेजूची इमाज हाडली। त्या दिसा थावन हर एका दिसा मिसा उपरांत बाळका जेजूचें नोवेन करताले। नोवेन करतना जायत्यांक बाळका जेजू थावन आशिर्वादां बेसांवां आनी उपकार मेळ्ळे। ही संगत लोकांक कळलेल्या वेळा हारी हारीनी ह्या जाग्याक येवंक सुरू केलें तांणी आनी बाळका जेजूच्या नोवेनाचें ताच्या देवस्थानाचें हें केंद्र जावंक पावलें। 1996 आनी 1997 इसवेंत बाळका जेजूच्या मनाक एक सोबीत इगज मंदीर कार्मेलितांनी बांदलें। कार्मेलगुडो फकत मागण्याक सिमीत जावन उरोंक ना। प्रवादी एलिया आनी एलिशाच्या स्पिरिता काल वाडोवन आयिल्लो हो कार्मेलगुडो गरजेन आयिल्ल्यांक खाली हातांनी पाटी धाडिना। फोन शेता मुखांत्र दानीच्या आदारान ह्या कार्मेलीत कोवेंतान समाजीक काळजीचो वावरूय जायतो केला। दुर्बळ्या भुरग्यांक शिकपा खातीर कुमोक, आस्पत्रेंत आशिल्ल्यांक दुबळ्या दट्ट्यांक तांच्या आस्पत्रेच्या फिजाची वा पयशांची कुमोक, वर्सांत एक घरपुणी दुबळ्यांक बांदून हाडचें तें येवजण, केरळांत आवर वा दुसऱ्या कडेन आवर आयिल्ल्या वेळार वा नॅचरल कलामिटीज जाल्ल्या वेळार त्या लोकांक पावचें तो एक संदर्भ, आनी प्रत्येक सावन गेल्या त्या 2 वर्सां सावन कोवीड पिडेंत लोक वळवळतना तांच्या कुटुंबाक वस्तू दिवचें, खाण पिवण दिवचें ही येवजण करून घेतल्या। जेलांत आसलेल्या कैद्यांची भेट एक विशेष आनी अप्रूप मिसांव। हे मिसांव लायक भाव भयणी सांगता कार्मेलीत फ्राद करतात म्हूण सांगूंक अभिमान भोगता। ल्हान ल्हान मेटांक हाडून कैद्यांच्या गरजांक पावचें, तांच्या कुटुंबाक आनी भुरग्यांच्या फुडाराक तेंको जावचें, कैद्यान परिवर्तन जावन बरें जिवेत जिवंक वाट करून दिवची असली म्हत्वाचीं कामां प्रिझन मिनिस्ट्री ऑफ इंडिया बंगळूर घटक करीत आसा। 2008 इसवेंत इगर्जे दाडी वेळी जेलाक कुडायिल्ल्या क्रिस्तांवांचे कुमकेक राता राती पावलेलें जावन आसा हेंच घटक।
या मिसावाची सुरवात अधिकृत रितीन वा संघटीत जावचे आदी बेतीन बहीन डॉमिनिका आनी थोड्यांचो साकार घेवन जैलाची भेट करून येतली. उपरांत संघटीत वावरो करचे दिशेन आनी एक प्रिझन मिनिस्ट्री इंडियाचे घटक मंगळूरांत सुरू करच्या इराद्यान थवळच्या बिस्पांक अदीक मनादीक दोतोर लुईस पॉल सोसांक भेटोवन एका याजकाक या मिसावा खातीर देवंक मागल्ल्या वेळार तांणी कोणीय धर्मिकांनी हातूंत मुखेलपण घेतल्यार बरें म्हूण सांगून तिका धाडलें. तिणें वेगवेगळ्या धर्मीक याजकांक भेट केली तरी कोणीय याजक वेगवेगळ्या कारणा खातीर ह्या मिसावाक हात दिवंक पावले नात. अशें आसता बहीण डॉमिनिका हिणें कार्मेलीत फ्रादींचो आदर मागतना तवळ कार्मेल गोड्यार वडील जावन आसलेले फ्राद डॉमिनीक वास आनी फ्राद विल्फ्रेड रॉड्रिगसाक ही जबाबदारी दिली. तवळ उपजाल्लें हें घटक वेगवेगळ्या डिरेक्टरांच्या मार्गदर्शनान जाणट्या आनी हेळलेल्या लायीक आनी तशेंच धर्मीक भाव भयणीच्या मिनतेन हें घटक फळादीकपणे मिसाव मुखारून आसा. मंगळूर दिसेजींत कैद्यां खातीर मिसाव फाटल्या 23 वर्सां धांवन बरान चलोवन आसा. कार्मेल गुड्यार शिकलेले जायते कार्मेलीत फ्राद साहित्यीक मळार मुखार आसचेच. कन्नडा इंग्लीश आनी कोंकणी भाशेंत जायत्यांनी लेखणी जरयल्या. देवशास्त्र शिकप जोडतनाच भाव मनीस भाव रुडॉल्फ सोजू हांणी बाप मार्क वॉल्डर हांच्या संपादकपणार चलल्ल्या राखणोर पवित्र सभेची शिकवण सोंप्यान दिवन वाचप्यांक आवडलेलें आसा. तवळो खोडियाळांत घण्ण जावन आयिल्ल्या माट मंत्रां आनी फितीसपणा विरोध बरपांनी नाटक खेळोवन पुस्तकां छापून जागृती उठयल्ली हांणीच. देवादीन भाव थॉमस बरेटो भाव दोमेल आर्ची गोसाल बोना खर्मेलीत ऑल्वे खर्मेलीत हांणी साहित्यीक कृशी केल्ली आसा. निरंतर जावन 40 वर्सां धांवन कार्मेल गुड्यार हर एका वर्सा वेगवेगळे नाटक बरोवन खेळोवन नाटक शेतांती देणगी दिल्ले सबार फ्राद आसात. बाळूक जेजू पूण शेताचे मुखवानी जावन फ्राद जॉर्ज संतुमायर प्रकाशक जावन फ्राद नेल्सन पिन संपादक जावन सुरू केल्लें न मान बाळूक जेजू पत्र 2009 वर्सा सुरू जावन आतां 13 वर्सांत आसा. सुरवे रिजनेर तावन जुलय पर्यंत बाळूक जेजू नांवार फायज जाल्लें हें पत्र ऑगस्टा तावन न मान बाळूक जेजू नांवार अधिकृत जावन प्रसारूंक लागलें. सरून गेल्ल्या वर्सांनी पत्रान वेगवेगळे प्रयोग करून वाचप्यांक रुचीचे जाणवाय आनी जागृत हाडचे वाचप दिवचे दिशेन कळमीत नातलो वावर करूनच आसा. कोंकणी पत्राच्या वावरा सांगता माध्यम शेतांत क्रांती जाताना कार्मेलितांनी सुवार्ता आनी बावार्थ प्रसारा खातीर शिस्तेची मेटांक काडली. 2013 इसवेंत ऑगस्टाच्या 19 तारखेर कार्मेलितांची मिडिया मिनिस्ट्री सुरू जाली. मानादीक फ्राद पियूस जेम्स डिसोजा तेदना कोवेंताचे वडील आनी मानादीक फ्राद स्टीफन पेरेरा डिरेक्टर हांच्या मुखेलपणार डिवायन वर्ड चॅनलाचेर सकाळी आनी सांजेर अर्द्या वराचे नियाळ संदर्शन संतांची जिनी पोवी सभेची शिकोवन अशें जायती कार्य मांडून हाडली. थोड्या काळांत दायजी वर्ल्ड टी व्ही चॅनलाचेरय कार्य प्रसार जाली. उपरांत कार्मेल किरण युट्यूब चॅनल चालू केले आनी आतां कार्मेल किरण माध्यम भोव यशस्वेन काम करता आनी देश विदेशांनी सुवार्ता प्रसारूंक एक व्हड हातेर जाला म्हणयत. कार्मेल गुड्यार फाटल्या 25 वर्सां आदीं धांवन हर एक वर्सा म्हणले बरी नाटक सादर जाल्यात. सडावत भायल्या नाटकिस्तांनी बरयले नाटक सादर जाल्यात तर कांय थोड्या कार्मेलीत फ्रादींनी नाटक लेखून प्रदर्शन दिवचे प्रयत्न केल्ले आसा. 25 वर्सां आदीं वा ताच्या की पयलें मेल्ले माट मंत्राच्यो खबरो विपरीत जाल्ल्या वेळार थिओलॉजी शिकचे भाव मोनीस भाव रुडी भाव दोमेल आनी हेर जागे जाले. त्या तेंपार ते तेगी राखणो पत्रार सराक बरयताले. मेल्ले माट मंत्रा विशीं जागृती उठोवचे खातीर आनी सूख समजोवणी पुसोवन काडच्या उद्देशान एक नाटक लेखलो आनी भावानीच खेळून दाखयलो. मेल्ले माट मंत्रा त्या काळाचो हिट नाटक हो. त्या उपरांत कार्मेल गुड्या वयल्या कार्मेलितांनी फाटीं पळयल्लें ना. हर एक वर्सा नवो नवो प्रस्तूत विशय घेवन कार्मेल डे म्हणलो दीस सुरू केलो आनी सुरवेर ह्या दिसाक
व्यवस्थित रूप नातले थोड़ो तेंप भुरग्यांक नक्लीनेसना स्पर्धा आसा करतले आनी थोड्या वरांचे संस्कृती कार्य माडून हाडतले. पूण वो दीस कार्मेल डे म्हूण अधिकृत जाल्लो बाब जॉर्ज सांतमायोर हांच्या काळार. रोमान शिकाप जोडलेले ते हांगा बाबाचे मेलविचारक जावन येताना त्या बाबांची तालेंतां उर्जीत करच्याक एक वेदी गरज आसा म्हूण समजल्ल्या तांणी हर एका वर्सा 3 वरांचे संस्कृती कार्य बाबांनीच मांडून हाडचें म्हूण थारायलें. त्या कार्याक बाऊस मांची मांडताले. मांची मांडूंक पडदे बांदूंक प्रचार करूंक मेकअप मॅन MC नाचपी नाटक बरोवपी स्त्री पात्रधारी सुरवेची यशस्वी भावांतय धैर्य आनी आत्मविश्वास बरोवंक सकली जाल्ल्यान हर एका वर्सा सुख नासतना कार्मेल डे जाय जाय म्हणलें आलेखीत नियम कार्मेल गुड्यार आजुनूय पाळून आयल्या. पावणशे वर्सांचो जुबले वाचारितना जायते पावस गीम ह्या कार्मेल गुड्याक मारन गेल्यात. जायतें उदक वळोवन गेलां. देशा विदेशांक तें पावलां. जायते हो कार्मेल गुडो सोडून देवोन गेल्यात. नव्यांक अंकरेवंक फुलोवंक आनी जिवीत सोडोवंक अवकाश करून गेल्यात. मोटवशांनी वस्ती करचो हो गुडो आज भोंवतणीच्या सर्व भाव भयणींक कृपेचो समाधानेचो मागण्याचो जाला म्हणले ददोस्कये संगी सांजुजे बापाच्या बेसावांनी मागण्याचो आनी कृपेचो भावार सदांच हांगा उरो म्हूण आशेतां.